बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळा बापा, मोगाळा जेजू, मोगाळा पवित्र आत्म्या, तुका आर्गां, मोहिमा आणि दिनवास. आर्गां तुका जेजू, तुवें घोडिल्लो दीस हो आम्ही संतोशी आणि आनंद भरीत जाता. जेजू, तू सदांच आमच्या सांगाता आसा आणि आमकां विसव दिता. जेजू, तुझे पवित्र आणि अमोलीक रगत आमकां राखता आणि सांबाळटा. जेजू, आयज तू आमकां आनंदान न्हेसयता. दिनवास तुका पवित्र आत्म्या, खंयची वाट आमी दवरची ती तू आमकां घोडये घोडये दाखयता. पवित्र आत्म्या, सिस्टर मारिया वरवीं तू आमकां देवाचें उतर शिकयता. तें उतर आयकूंक पवित्र आत्म्या आमचे ओत्मीक कान उगोड आनी हें उतर आयकूंक समजूंक आमकां आदार कर म्हूण जेजूच्या नांवान मागता. आमेन. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Okay, so I'm binding prayer mutta. No, Jennifer, tu binding prayer mutta bae jata? ना अजून करू ना सिस्टर. Okay. चल हांव म्हणटा binding prayer. Okay. Aurora, tu pregnancy prayer मुड्या. Okay, sister. And Rocky. Rocky, Alicia, okay? Ready, मरे? Okay, sister. स्वर्गींच्या बापा, या वेळार तुझ्या पुता जेजूच्या नावान तुवें आमकां दिल्ल्या अधिकारान हांव बांदून घालता. सगळे वायट आत्म्या जे आसात वाऱ्यांत, उदकांत, जमनी पोंदाक, सगळे दोतोरेर आनी उज्यांत, तूं आमचो रोचणार आनी आमचो दोनी आनी सगळे तुजे रोचणे पासत आमी तुका आर्गां आनी महिमा दिता. मोगाला बापा, जेजू तुझ्या पुताच्या नावान आनी सगल्यो सैतानाच्यो मान्यो ताचो दबाव आमचेर, आमच्या कुसव्यांचेर, आमच्या फामिलींचेर उत्पन्न जाल्यात तांकां दोर एकल्याक आमचे आधीन करून तांकां बांदून घालता आनी तांचो द्वेष करता. बापा, आतां ह्याच वेळार आमी जोण एकल्याक आमकां आमचे कुसवे, आमचे फामिलीक जेजूच्या पवित्र आनी अमोलीक रगतान बांदून घेता. हे पवित्र रगत जेजू तुवें आमचे पासत वारयलें, ताचे वरवीं आमी सगळींच नितळ जाल्या. ह्या तुज्या मोगा पासत आमी तुका आर्गां दिता. जेजू, आमी तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान आमकां वेडो घातलोल्या पासत आनी सगळ्या दुस्मनाच्या फासांतली आमकां तुवें वाटायलोल्या पासत. बापा, हे मागणी आमी कोत्ता जेजू तुज्या पुताचे नावी. आमेन. आमेन. वो सुर्गींच्या बापा, आमी तुका आर्गां दिता ह्या भुरग्याच्या देण्या पासत. सुर्गींच्या बापा, आमी तुका आर्गां दिता कित्याक तुवें आमकां पिडे मेकलीं दवरली. दुसरी सोमूत 7:15 आनी आमच्या गोरबाचेर कांयच वायट येवचें ना. आमकां सकाळचें दुयेंस वो पांयांक सूज, डायबेटीस, तेन्सां कांयच आसचें ना. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुका आर्गां दिता ह्या भुरग्यांच्या देण्या पासत. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुका आर्गां दिता कित्याक तुवें आमकां पिडा मेकळी दवरली. दुसरी सोमूत 7:15 आनी आमच्या गर्भाचेर कांयच वायट येवचें ना. आमकां सकाळचें दुयेंस वो पांयांक सूज, डायबेटीस, तेन्सां कांयच आसचें ना. सुर्गींच्या बापा, तुजें उतर सांगता की आमचो कोणाचोच गोरपाट जावचो ना आनी तूं आमच्या जिविताचो खून दितलो. सुटका 23:26. तुजें उतर सांगता तूं कोणाच्याय कुसव्यांतले फॉलाक नाश करूंक दिवचो ना. मालाकी 3:10-11. स्वर्गीच्या बापा, तुजें उतर सांगता की आमचो कोणाचो गोरपाट जावचो ना आनी तूं आमच्या
जिविताचो पूर्ण अंग दितलो. सुटका 23 verse 26. तुझे उतर सांगता तूं कोणाच्या कुसप्यांतल्या खोलाक नाश करूंक दिवचो ना. Malachi 3 verse 10 to 11. सर्गींच्या बापा, हांव तुका आर्गां दितां, कित्याक भुरगीं म्हणल्यार सर्वेस्पराची देणी. खुशीचें फळ आमचें वरदान. स्तोत्रां 127 verse 3. आमी तुका वाखाणटां, कित्याक आमच्या हातांत आमचीं भुरगीं जशें जुजाराच्या हातांत आपलें बान. आनी आमी खुशाल म्हजो बाटो भुरग्यांनी भरलोलो. स्तोत्रां 127 verse 4 and 5. सर्वेस्परा सगल्या तुज्या भुरग्यांक तूं खूब शिक्षण दितलोय. Isaiah 54 verse 13. सर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दितां, कित्याक भुरगीं म्हणल्यार सर्वेस्पराची देणी, खोशेचीं फळां आमचें वरदान. Psalm 127 verse 3. आमी तुका वाखाणटा, कित्याक आमच्या हातांत आमचीं भुरगीं जशें जुजाराच्या हातांत आपलो बाण. आनी आमी खुशाल आमचो बाटो भुरग्यांनी भरलोलो. John 127 4 to 5. सर्वेस्परा सगल्या तुज्या भुरग्यांक तूं खूब शिक्षण दितलो. Isaiah 54 verse 13. सर्वेस्परा आमी तुका भोसतांव, कित्याक तुजे विचार म्हजे पासत शांती दिवपाचे, नर्स हाडपाचे न्हय. Jeremiah 29 verse 11. बरें आसा तितलें एक सोंपून वरदान. वयर तावन आमकां येता, देवा तावन आमचेर देंवून येता, आनी तो आपुणूच कोदीस बदलना, आनी अशें आमचीं मनां केन्नाच कालोखान सांडिना. Jacob 1 verse 17. म्हूण आमी सोत मानता की आमचीं भुरगीं बरीं आनी सोंपून जालीं जेजूच्या नांवान. सर्वेस्परा आमी तुका भुजता, कित्याक तुज्या विचीर म्हज्या पासत शांती दिवपाची, नोश हाडपाची न्हय. Jeremiah 29 verse 11. बरें आसा तितलें एक सोंपून वरदान. वयर आमकां येता, देवा थंय आमचेर देंवून येता, आनी तो आपुणूच कोदीस बदलना, आनी अशें आमचीं मनां केन्नाच कालोखान सांडिना. Jacob 1 verse 17. म्हूण आमी सोत मानता की आमचीं भुरगीं बरीं आनी सोंपून जालीं जेजूच्या नांवान. आमी निर्फळ वावुरचीं नात. वायट दीस पळोवंक पावतलीं तसल्या भुरग्यांक आमी जल्मा हाडचीं नात. Isaiah 66 verse 23. सर्वेस्पराचो संतोश आमचें बोल. Nehemiah 8:10. हांव कितेंय करूंक शकतां, कित्याक म्हाका शक्ती दिवंक जेजू आसा. फिलिपकारांक 4 verse 13. आमी केन्नाच कित्याकूच पासत भिवचीं नात, कित्याक देवान आमकां दिलाय तो आत्मो आमकां विसर करिना. पूण देवाचो आत्मो आमकां घोटाय करता. 2 Timothy 1 verse 7. देवाचे करे वळखी विरुद्ध मोठाय कपरासता. तो सगलो फटकिरो वेट आमी मोडून उडयता, आनी आमच्या संवसारी मन सोडून क्रिस्ताचें मन धरून आमी वावुरता. 2 Corinthians 10 verse 5. क्रिस्त दिता ती शांती म्हज्या जिवीत चलयता. पुलिसकाराक
3 verse 15. असं रॉकी रिपीट कर बाबा. आमी केन्नाच कित्याच पासत येवची ना. नो नो ते न्ही दुसरो आहा तो. आमी निर्फळ भावची ना. वायट दीस पळोवंक पावतली तसल्या भुरग्यांक आमी जल्मा हाडची ना. Isaiah 65 verse 23. सवेस्पराचो संतोष आमचे बोल. Nehemias 8:10. हांव कितेंय करूंक शकता कित्याक म्हाका शक्ती दिवंक जेजू आसा. फिलिप्पिकांक verse 4 verse 13. आमी निर्फळ भावची नात. वायट दीस पळोवंक पावतली तसल्या भुरग्यांक आमी जल्मा हाडची नात. Isaiah 65 verse 23. सवेस्पराचो संतोष आमचे बोल. Nehemias 8 verse 10. हांव कितेंय करूं शकता कित्याक म्हाका शक्ती दिवंक जेजू आसा. फिलिप्पिकांक 4 verse 13. सर्गीच्या बापा बालोंतराचें दूख शिराप आसलो पूण बापा तुजें उतर म्हणटा. जेजू क्रिस्तान आमकां सोमुतीच्या शिरापांतली सोडून घेतली आनी आमी मानता आमी आमच्या भुरग्यांक कांयच दूख नासतना आमी आमच्या भुरग्यांक जोग दितोली. Isaiah 66 verse 7. Amen. सर्गीच्या बालोंतराचें दूख शिराप आसलो पूण बापा तुजें उतर म्हणटा. जेजू क्रिस्तान आमकां सोमुतीच्या शिरापांतली सोडून घेतली आनी आमी मानता आमी आमच्या भुरग्यांक कांयच दूख नासतना आमी आमच्या भुरग्यांक सोडून दितली. Isaiah 66 verse 7. Amen. आमेन. गो अरोरा. मागणे गर्व पाता. सर्गीच्या बापा आमी तुका दिनवासता तुका आर्गां दिता. Galatians 3 verse 13 आमकां सांगता आपुणूच आमचे खातीर शिराप पडलोलो जावन क्रिस्तान आमकां समूर्तीच्या शिरापांतली सोडून घेतली. तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा. लाकडार उमकळटा तो मनीस शिराप पडलोलो. कसलोय तो शिराप जावं तो खुर्सार नश्ट जालो. जेजू तुवें आमकां साल्वार केली. शिराप खुर्सार खिळायलोलो आनी तुज्या मोगा पासत आमी तुका दिनवासता. सोम्या आतां आमी आमच्या कुसव्याचेर हात दवरता. आमच्या कुसव्याक जिवीत उलयता. कसलोय मरणाचो आत्मो जो आडकूळ करता ओडचोण गर्भपात वो एबॉर्शन हाडटा ताका हांव नाकारता जेजूच्या नांवान. सोम्या तुजें जिवीत हे आमच्या कुसव्यांत व्हांवता. गुरवारपण म्हाका फावो करता. भुरगें तुवें मोगान आनी अजापान रचला तशेंच सगळे ताचे कुडीचे सांदे आसात. जेजूच्या नांवान हें गुरवारपण आमी देवाचें देणें म्हूण मानून घेता. दीस आनी रात देवाचें उतर आमी आयकता आनी आमचो देव सगल्यो देंवचाराच्यो फोटयो आनी ताच्यो एक एक वायट खोबऱ्यो नाटक करून उडयता. सोम्या आमी तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता. तुवें आमचे जिवितांत
एक व्हड बदल हाडला. आमच्या कुसव्यात आसा ते देवाचे दूत, गॉड्स प्रॉफिट उदेशी, हो तुजो दूत तुजी बरी खबर आख्या पृथ्वीच्या कोनशांनी परगोडटले. जेजू आमी तुझे उतराचेर विश्वास दवरता आनी ही सोबीत भुरगीं आमी स्वीकारता जेजूच्या पवित्र नांवान. बाप्पा, आमी तुजो मोग करता, तुका दिनवास दिता. जेजू क्रिस्ता, आमी तुका दिनवासता. पवित्र आत्म्या, आमी तुका दिनवासता आनी ही आमची मागणी उबारता जेजूच्या नांवान. हो श्राप भुरगें जायना जावपाचो, हो श्राप गर्भपाताचो आमी तोडून काडटा जेजूच्या नांवान. भुरग्यांक जल्माक हाडपाची इंद्रियां आपलो वावर सारको करतात. भुरगें जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. भुरगें सारके 9 म्हयन्यांनी आनी बरे भलायकेन जल्मता. बापा, हे मागणे आमी काळजाच्या खोलायेक थावन करता. जेजू तुझे एकल्याच मोगाळ पुताच्या नांवान. आमेन. Amen. Amen. आमेन. आमेन. God, amen. Thank you, Jesus. देव बरी सांग सगल्यांक आणि येवकार मोगाचो. तुका देव बरी सांग. बरे आयज आमी कॉमेंट्स करचे पयले सरेंडर करूया या. We surrender everything that we speak, whatever comes out of my mouth, Lord, I surrender to you because it is going to be your word. Nothing that comes out from my mouth will be from me. Holy Spirit, thank you because I know and I know that you work through me. Whatever message I have to give your children, let you speak. It's all about you, nothing about me. Thank you, Lord. We surrender this whole session unto you. Thank you. We make this prayer in Jesus' mighty and glorious name. Amen. As ami dera hobar kuriya. Okay? There. Amge garan there hani. There hai zaiti. Until there ami zaite उपयोग करताय जायते भाशेन. सो आमी देर बंद करताय आनी भायर सरता आमी देर बंद करताय. चाय करताय. कोण भितर येना जावपा. चोर नसना जावपा. एक फावटी आमी न्हिदलो आसल्या आमी तें देर बंद करताय. नाजाल्यार देर उचकी दवरताय कोण येवपा जाय जाल्यार. जायते भाशेन आमी देराचो उपयोग करताय. घराचें देर आमगे आहा तें सिक्युरिटी, कम्फर्टाक जायते भाशेन ते देरा उपयोग आसता. वय ना जायते भाशेन उपयोग आसता. एक खातीर एक पाट आमी कितें करताय एक खातीर तें देर उगडटाय आनी तेच्या खातीर आमी तें देर बंद करताय तो मनीस आमकां भितर नाका जाल्यार. सो जायते भाशेन आमी ते देराचो उपयोग करूंक जाता. सो आयज आमी उलयताय तें एक वेरी पर्टिक्युलर खेरीत देर आनी खेरीत मनीस ते देरा भायर आहात. खेरीतपणी आमी एक मनशाची एक भाशेन खबर करूया. कळ्ळें? ते देरा आमगेले न्ही ते फिजिकल देर न्ही ते सासनीक देर.
ते आम्ही सासणीक देरा खबर करताय आणि तो मनीस भायर आहा तो ऑर्डिनर मनीस न्ही, सासणीक मनीस, स्पेशल मनीस, भक्तीवन मनीस आणि सामको जीव वाट आणि सोत. सो ते मनशा खबर करताय. आत कितें जाता आमी ते देर हुंयच ते सगळे जाणाय आमी जाणाय आमी कोणा खबर उलयताय ती आमी खबर उलयताय आणि ते उतर आमी चोयताय. रेव्हलेशन बाबा फातिमा रेव्हलेशन chapter 3 verse 20. Revelation कित म्हणटाय कोंकणीन? जुआंव प्रकाशनी निमाणे हाते रेव्हलेशन प्रकाशनी ओके. म्हणजे sister 3 verse 20. वाच बाबा. हो पळे हांव दाराच्या उंबऱ्यार आसा आणि दारार मारता. म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करतीत तांच्या घरान हांव भितर सरतलो, तांचे बरोबर जेवतलो आणि ती म्हजे बरोबर जेवतली. प्रेज गॉड. सो आमच्यान हे उतर आमी जायते भाशे आयकून जाता, जायते भाशे वाचून जाता. म्हाका वाचिल ते जाणा म्हाका भोंगून दिसोलें ते घरां भितर आतां समज इगोर्जी भितर जायते जाता प्रेज एंड वर्शिप आणि जेजू नांव काडटाय आणि व्हडले व्हडले उलयताय आणि सगळें भक्तीपण जाता भितर इगोर्जींत कळ्ळें. पूण एक पाट ते इगोर्जीन जेजू आसना, एक पाट ती काळजां एम्प्टी आसताय. पूण व्हडलें गाजोता व्हडलें हें जाता. बारीक चिंतून चोयल्याचो हांव म्हणटा तो उंबरार उबो आहा आणि देराचे मात्ता भोंगाशें तेच मनशा आमी खबर करताय, तेच मनशा प्रेज एंड वर्शिप चलता, तेच जेजू आमी वयर काडटाय. पूण तो भितर ना, तो भायर देरार मारता आणि कोणाक आयकूं येना. तो देर हें कोत्ता म्हाका भितर घेयाय म्हणटा पूण कोण आयकना. सो ते भाशेन आमी गाजोयताय इगोज आणि मागणी कोत्ताय आणि धीमी गाताय आणि रोजार कोत्ताय पूण भितर कितें आहा? आमगे देरार मात्ता देव, आमगे काळजा देरार मात्ता. म्हाका भितर येवपा दी म्हणटा, म्हणजे येवन दी म्हाकाय भाग घेवन दी म्हणटा. तुमी हें कोत्ताय तें मुच पासत उलयताय तुमी न्ही, म्हाकाय भितर घेवन दी म्हणटा, म्हाका येवन दी म्हणटा पूण कोणाक आयकूं येना. सगळो लोक बिजी आहा आपणागे प्रेज एंड वर्शिप करपा पूण तोच मनीस देरा भायर आसता. सो ते भाशेन तो आमकां क्लियरली सांगता म्हाका तर तुवें देर उक्ती केलें, हांव तुगे घरां भितर सरता. तुगे देर बंद आसल्यार म्हज्या भितर सरपा जायना. हांव तुजे बरोबर येवन प्रेज एंड वर्शिप करपा सोदिता, हांव खुशाल जावपा सोदिता. कित्याक तूं म्हाका प्रेज एंड वर्शिप कोत्तली, हांवूय तुजे बरोबर पार्ट घेवपा सोदिता आनी तुजे बरोबर हांव जेवपा सोदिता, तुजे बरोबर पार्ट घेवपा सोदिता. चोय कितकोन तो आमगे देरार मारता, आमकां उलोवपा सोदिता. आनी आमी इगोर्जीन बसोत तेदो आमी आख्खो ग्रुपां बसताय न्ही. आतां तुमी बारीक इमॅजिन कोन्न चिंताय ते ग्रुपाको उलयना, तो मुको उलयता, फातिमाको उलयता, रॉकीको उलयता आनी हे भाशेन हांवें म्हाका लायन घेतलें. हांव हें उलयता तें जाणा मुगे देराचे मात्ता, हांव सोदां आयकोत काय ओ हांव मुगेलें कोत्ता. तो जेंटली मात्ता, टक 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 करून होर्सां मारना, तो बारीक मात्ता म्हाका आयकूं येवं सारकें. पूण हांव कितें कोत्ता आयकोत काय वो हांव इग्नोर कोत्ता. कित्याक हांव मुगे बोबाड चड जालें जाल्यार म्हाका तेगे जेंटल आवाज येवपाना न्ही. सो ते भाशेन तो आमकां जोण एकल्याको हिंचाता भायल्यान रावन. तुवें देर उगडलो जाल्यार हांव भितर येता, तूं म्हाका देर उगडटा. सो तेच भाशेन कित्याक आमी ताका देर उगडनाय काय, तो देराचे हेतू कित्याक उगोत आहा काय, कित्याक आमी ताका देर उगडपा त्रास कोत्ता टायम काडटाय काय.
तो ताणें आमचेर इनसिन्सियर जाल काय, ताणें आमकां कितें वायट केलें काय ना, कितें चुकोत काय, कित्या आमी कित्या देर उगडपाक काम आमी देर उगड जाल्यार तो भितर येता, पूण आमी देर उगडपाक कित्या टायम काडटाय, कित्या आमकां देर उगडपाक हिमत ना, कित्या आमकां आवाज येना, आमगे चड बोवाड जाता, आमी क्वायटली आमी आयकूं सोदनाय. आनी मेन थिंग म्हणल्यार कितें, चड गरजेचें आयकप, उलोवप थोडें, आयकप सुबेज. आमी चड आयकपा जाय, चड देवागे उतर आमगे कान चोय भावार्थ कितको येता, आयकून आनी आयकून येता. Faith comes by hearing and hearing the word of God. So आमी तें देवागे उतर जाणोय, तें जिवीत. The word was made flesh and dwelt amongst us. बाबा John 1:10 घाली. The word became flesh and dwelt amongst us. 14 दिसत मागते 1:14. Yes. वाची. सोब मुनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें आमचे मोदें तिकाण केलें. ताची मोहिमा आमी देखल्या, ही बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. दोयालायेन आनी स्वतान बोदलोलो तो दिश्टी पडलो. Praise God. So सोबद कित जालो, मुनीस जालो. The word became flesh. सोबद हा तो मुनीस जालो. सोबद मुनीस. आत हे वाचताय ते आमी देवागे उतर, पूण तें जिवे उतर, जिवीत, जिवंत जेजू, जिवो, सोबद, मुनीस, ही उतरां. आनी तें जेजू कित सांगता, आयकाय, उलोय नाकाय, बोड कोन्नाकाय, आयकाय. तो नॉक कोत्तो, आयकाय, आनी म्हाका भितू आपोयाय, म्हाकाय येंग दी, तुमचे बगले रावन दी. म्हणल्यार कितें, कम्युनिकेशन, एकदम रिलेशनशीप करूं सोदिता. देव जेजू आमकोडे सोयरीगोत करूं सोदिता, आमको फ्रेंडशीप करूं सोदिता, आमको सोयरीगोत आनी सामकी आमको घोट जावपा सोदिता, आमको कनेक्शन करूं सोदिता. कळ्ळें, आमको भाव भयण हाय, गोबायल हाय, आम एकदम क्लोज हाय न्ही, आमी कितें उलयताय सेग्रेत आमगे सांगताय, ते भाशेन कितें आहा तें आमगे आयकपा सोदिता. तेगे कान आमगे आयकपा सदां उक्ते हाय. सो आमी इगोची गेल म्हणटरी कितें जाताय, वर्ड कोत्ताय, मागणी केलें, आमच्या बापासान प्रेज एंड वर्शिप कांय ना. ती कडश्या उदो कितें आयकेल म्हूण आमकां खबर ना. जेजू म्हणटा, हांव तें करूं येयलो ना, हांव तुमकां मुगे जिवे उतर घेवन येयलां. मुगे उतर जिवे हांव तुमकां उलयतां मुगे उतरा वरवीं. तुमी थिंग वचून प्रेज एंड वर्शिप केल्यार म्हाका आयकूं येना, कित्याक हांव तुगे देरा कडेन आहा, हांव देरा भितर येवपा सोदितां, म्हाका आपय म्हणटा. पूण आमकां कितें जाता, आमकां बोवाड येना, आयकूं येना. सो तो स्ट्रेस कोत्ता, आयकाय, हियरिंग, आयकपाचेर तो स्ट्रेस कोत्ता. आमी आयकिल म्हणटरी आमकां तें नॉक आयकूं येता, स्लो एश कोन्न मारलें जाल्यार आमकां तें देरा नॉक आयकूं येता. सो आतां आमकां जॉन 10:27 कितें सांगता तो चोया. सो ते भाशेन देरार मारपाचें. चोय आमगे खाडजा देर आमी उतर घालना भितर न्ही, रिगोयलां, बरी खाडजां घाला, आनी आमी प्रेग्नंट आहाय ते उतरान. पूण तोरी तें उतर आमी मानून गेल काय, ओळखील काय आमी ताका, आमी आयकील काय तागे आवाजू. चोय वाच बाबा. मोजी मेंढरां ती मोजो ताळो आयकोतात आनी हांव तांकां वळखोतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. प्रेज गॉड. सो मेंढरां तांकां गिन्यान ना, पूण ती आपणा राखोत्ताय, कितें म्हणटाय ताका, शेपर्ड, आपणागे राखण्या ती वळखताय.
सो कोणा वळख नाही ती पूण तो राखण्या तो तांकां गायड कोत्ता सो ती मेंढरां तांकां तो कितें उलयता तागे आवाज ती जाणय नाजाल्यार मेंढरां ह्या टीन त्या टीन त्या टीन जावताय तांकां हें ना सेन्स ना गिन्यानाचें सो तो कितें म्हणटा म्हजी मेंढरां ती म्हजो ताळो आयकता तो कंपेर कोत्ता आमी आपूण शेपर्ड आनी आमी मेंढरां आमी बरें उतर तागे उतरा प्रमाण चलोवली जाल्यार तागे आवाज आमी समजतली आनी तो आमकां वळखता आनी आमी बरे भाशेन तागे उतर आयकून तें बरे भाशेन उतर आमी अणभवले जाल्यार आमी तागे पाटलाव करतली आनी कांयच आमकां उणें आसपाना सो चड गरजेचें चड आनी चड गरजेचें जेजू सांगत ते भाशेन तागेलो आमी आवाज आयकलेलो हियरींग आवाज आमगे आवाज उणी कोन्न तागे आवाज आयकूंक जाय आमी तागे उतर पोतून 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 आयकूंक जाय 100 उतर नाल्यार आतां एकू पूण स्क्रिप्चर पोतून पोतून तोंड कोण म्हणूंक जाय कित्याक ते भाशेन भावार्थ येता ते भाशेन आमी तागे आवाज आयकताय कित्याक ते भाशेन आमी तागे मेंढर अशीं आनी ना जाल्यार आमी चोय आमकां कांय ना आमी इगोर्जीन गेली एरी फेरी आमी सगळे संवसारां आहाय आमकां कसलें हें ना ते मेंढरां भाशेन न्ही एक पाट जाता आमकां एक पाटी न्ही सदां जाता आजी हें आहा थिंग गेली ओ कितू राटावडे आहाय करपाक कितू काम आहा करपाक सगळें गेलीं आमी सगळ्या शिंपडलीं पूण जोरी आमगेलो फोकस आमगेलो सिंतीद ते देवागे उतराचे आहा आमी जाणोय आमी कोण ती आमी जाणोय कोण आमगे शेपर्ड तो कोण आमगे राखणदार तो जाल्यार आमी जाणपा नाय आनी आमी देरा आवाज आयकपाक विसरपा नाय कितलो लोडू जावं तो आवाज आयकून आमी विसरपा नाय सो चोयलां तो कितू पर्सनल जावपा सुद्दां तो आमको कितू गोट जावपा सुद्दां तो आमको कितू मोगाड जावपा सुद्दां तो आमको कितू अधिकार घेवपा सुद्दां तो आमचो आनी कित्याक तो जाणो सगळें आमकां जाय तें ताका आहा फकत आमी तागेलो पाटलाव करूंक जाय फकत पाटलाव करून तागे उतर आयकूंक जाय हेर सगळें आमकां दिवपाचें तें ताका आहा आमकां आनी कोणा कडेन मेळना कोणाचो पाटलाव केल्यार आमकां कांय मेळना पूण तें आमकां कितें जाय तें सगळें ताका आहा सो ते भाशेन आमी इमॅजीन करया आमी अणभवया आमी चिंतून घेया तें देर आम कित्याक आयकूं येना आनी तें देर जेजू मात त्या देराचें आयकूं येता जाल्यार आमी कितें करपा जाय कितें कोत्तलीं आमी कितें कोन्न तें आयकून घेतलीं फकत ते उतरा वरवीं कळ्ळें आमी इगोर्जी वचपाक जाय पूण इगोर्जी गेले म्हणटरी आमगे कायदो कित्याक आमी हुंय गेलीं आतां म्हाका रॉकीगे घार वचपा जाय हांव फातिमा रॉकीगे पावलां हांव रॉकी कोइन हांव फातिमा कोइन न्ही हुंयच्यान गोते मागीर तो टिंट हुंयचें आहा मागीर तो हें हुंयचें आहा सगळें डायरेक्शन इचातो ना जाल्यार मोटराचें म्हगे नॅविगेटर आहा जाल्यार नॅविगेटर घाता कोंतान म्हाका डायरेक्शन जाय वचपाक सो तें डायरेक्शन आमकां कोण दिता आमकां ना जाल्यार आमी सांगताय रॉकीन म्हाका तर 10 पयलीं जाल्यार हांव 12:01 पावतो फोन करीत तो डायरेक्शन दीत ते सेम वे हें उतर आमगेलें डायरेक्शन स्वर्गाक डायरेक्शन सो जेजू बुगले वचपाक डायरेक्शन ते देराक आमी हुंयचें देर उगडपा नाय आमी जाणोय तो हुंयचे देरार माततें हुंयचे देरार माततें आनी आमी ओरान उगडटलीं तें देर कित्याक तो आमगे देव तो देव आमकां तो देव आमची बारबो जाय तो देव आमगे जिवितां जाय आमची बारबो जेवलो जाय सो आतां आमकां आमी विचारया आमगे सोयरीगत कितें जेजू बुगलेकू कितू पाट आमगे दाराचें मारलें जायत ताणें आमकां आयकूं येता आमगे बोवाळ सुबेज जाता आमकां टायम आहा तो बोवाळ कोन्ना तो सामको जेंटल आनी कोणूय बरें बारीक चोवपा गेल्यार आमगे देराचें टाक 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 हॉर्सां मारता एक पाटी आयकूं येना जाल्यार बेल मारताय टक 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 देराचें मारताय
पूण कितें जाता आमगे चॉयस न्ही आमकां तें देर उगडपा आजचो गोंय कितें जाता पोतपोतून ते येताय सेल्स येताय सगळे पट्टून देर उगडटाय म्हण ना सो चॉयस आमगेलो म्हाका देर उगडपा जायी वो देर उगडपा नाका कोण आहा तो चोयतलो हांव एक पाट देर उगडटा नाजाल्यार त्या मनशाक रिजेक्ट करता नाजाल्यार सांगता यू कॅन गो अवे आय एम नॉट ओपनिंग द डोर तेज्या भायर रावपा जाता वो भितर येवपा जाता सो जेजू आमगे रिस्पॉन्स कितें जेजू आमगे रिस्पॉन्स जेजू आमगे जबाब जाय म्हाका भितर येता हांव भायर आसल्यार तुका कोंता येता तुका हांव भितर येयलो जायी वो हांव भायर आसल्यार तुका बरें दिसतलें तुका आनी सुसेग मेळटलो तो आमकां चॉयस दिता आमगे देव तुका फोर्स करना आनी आमचें कांय उडयना आनी आमच्या हातींतून ओडून ना ओन्ना देर उगडपाक आमगे देव जेंटल ही इज अ जेंटलमॅन तो रॉयल तो दुसऱ्या भाशेन बोवाड करना बेडे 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 करून बोवाड करना तो वेरी जेंटल स्वीट सॉफ्ट सो हो आमगे देव आनी आमी ते देवागे आवाज कितको आयकताय आमचे भितर आहा तो पवित्र आत्म्या वरवीं ते आमगे काळजां भितर आहा तो पवित्र आत्मा सो आमी जॉन घाल बाबा जॉन 14:26 and 27 सो ते पवित्र आत्म्या वरवीं आमी तो आवाज आयकताय कित्याक तो आमकां दिलो आहा तो आपूण आपणागे जागो रिप्लेस करपाक ताणें आमकां दिला सांगाती आमकां एकले सोडलो नाय ताणें 26 वाच बाबा पूण बाप म्हजे नावी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मो तुमकां सगळे शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगोट तुमच्या मनान हाडटलो शांती तुमकां दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता संसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना तुमचें काळीज उचांबोळ जावंक दिव नाकात सगळी भिरांत सोडात प्रेज गॉड सो हे भाशेन सो तो कित म्हणटा 26 वडीन तूं बापान म्हजे नावी पूण बाप म्हजे नावी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मा तो तुमकां सगळें शिकयता म्हणटा आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या पावरान आमकां सगळी समजिकाय मेळटली आमकां सोयरीगत बिल्ड जातली आनी ते सोयरीगतीन आमकां सगळें समजून येतलें सगळें आमी देवागे उतर आसताय तें आमगे कनेक्शन घट जातलें ते पवित्र आत्म्या पावर आहा तो पवित्र आत्मा बेस्तो ना तो जिवंत पवित्र आत्मा सो आतां आमकां पावर आहा न्ही इलेक्ट्रिसिटी आहा घरांत ते एक इलेक्ट्रिसिटी ते लायव्ह वायर ते वायर आहाय ते लायव्ह आहाय तांच्यान कितें करपा जाता बल्ब घाल्यार लायट जाता कनेक्ट केल्यार फॅन येता टीव्ही घाल जाल्यार टीव्ही पिक्चर येता कळ्ळें गॅस केल जाल्यार कुकिंग रेंजा घाल जाल्यार गॅस जाता ऑन जाता रांदूं जाता जाय तो पर्पज आहा पूण ताका कितें जाय पावर तर ना जाल्यार आमकोडे पुजा करपा जायना ताका पावर ना जाल्यार आमकां कांय उजार करपा जायना सेम वे तो पवित्र आत्म्या गेलो उजो आनी पावर ना जाल्यार तें कनेक्शन आहा आमचे भितर पूण तो पावर ना जाल्यार तो लायव्ह पावर ना जाल्यार आमकां कांय जायना देखून आमी सांगताय आमी भितर सोदताय लायट ना खाडूक आहा पूण आमी स्विच ऑन करनाय आमचे भितर पावर आहा आमकां भितर उदो आहा टॅप आहा पूण आमी बरें जेजू आमकां आदार दी टॅप ऑन करपाक जेजू म्हणटा अरे टॅप ऑन कर उदो येतलें लायट ऑन कर लायट येतली
सगळे आमचे भितर हा हे पवित्र आत्म्या उद्देशी म्हणून बायबल सांगता तागे उतर आमकां सांगता आनी आमकां उतर सांग वाचत तेदो पासून एक एक पाट समजना ते पवित्र आत्म्या पावरान आमकां सगळे समजिकाय मेळटा आमी मेंढरां तो आमगे शेपर्ड गवडी हांव येद वेळार ते उतरां उगडास कोत्ता तो आमगे गवडी आनी तो आमकां सोडना तो रावता देर उगड म्हाका म्हणटा सो ते भाशेन जिवंत देव आमचे सांगाता हा बाबा 1 कोरिंथियन्स 6:19 घाली आनी देव आमकां कितको पवित्र आत्मो एक एक पाटी आमकां उलयता हें वाचया पयलीं तुम्ही देवाकडचो पवित्र आत्मो घेतला आणि तो तुमचे सवे ठिकाण करून आसा तर तुमची कूड ताचे मंदिर आणि तुम्ही तुमचीच न्हय हे नकळो तुम्ही प्रेज गॉड विसय वाच देवान तुमकां गुलामपणांतली सोडयल्यांत आणि तेय जाल्यार किंमत फारीक करून म्हणटोच तुमचे कुडीन देवाक महिमा दियात प्रेज गॉड सो तुमचे कुडी तुम्ही देवाकडचो पवित्र आत्मो घेतला तुम पवित्र आत्मो शॉपार वचून घेतलो ना तुम पवित्र आत्मो तिंटारसान घेतलो ना देवाकडचो पवित्र आत्मो घेतला आणि तो हुंय गेला आलमारीना तुमचे सवे तुमचे भितर तुमचे काळजांत ठिकाण करून आसा तर तुमची कूड ताचे मंदिर आणि तुम्ही तुमचीच न्हय आमी म्हणटाय मुगे कुसवो मुगेले हांव मुगे काळीज मुगे तोंड मुगे कान तुम्ही तुमचीच न्ही सगळे तो तर तुमचे भितर हा तुम्ही तागे मंदिर जाले जाल्यार तुमकां देफेत थंयच आयलो तो पावर आसपा जाय न्ही ते पावर आमकां तो भावार्थासून जाय तें टॅप ऑन करपाक टॅप ऑन करून तो पावर घेवपाक आमकां कितें जाय तें घेवपाक फकत तो लायटी स्विच ऑन करपा जाय आनी टॅप ऑन करपा जाय उदकूय मेळ्ळें आनी लायटी मेळ्ळी सो काय बरें देवाकडचो पवित्र आत्मा हो म्हाका स्क्रिप्चर एकदम लायव्ह जाता आनी एक पाटी हांव कितें वायट केलें जाल्यार हांव उगडास कोत्ता म्हजे भितर पवित्र आत्मा आहा तो म्हाका भाशेन करूं लायता आनी मागीर सॉरी जात न्ही पूण हो स्क्रिप्चर म्हाका उगडास कोत्ता कित्याक म्हजे भितर आहा ते भाशेन ताका जाय ते भाशेन हांवें जियोवपा जाय म्हणून सो हो वाचील तशें म्हगे आख्खें हें चेंज जालें मन चेंज जालें आनी काळीज दुसरे भाशेन जालें हें म्हगे काळीज आहा तें पवित्र आत्म्यागे मंदिर आनी हांव मुगेलें न्ही जाल्यार हांव कित्याक वारी जाता आनी हें चिंतलो तशें हांव दोतराचोय उगडास करना आनी कित्याचो उगडास करना मुगे आख्खें जिवीत मुदा जाला आनी मागीर चोय तेंकून आहा कितें देव तुका गुलामपणांतली देवान आमकां गुलामपणांतलो सोडयलें तो आमच्या पासत मेला जाल्यार आमगे कूड आहा ती आमकां देवा महिमा दिवपाक आमी चिंतपा न्ही आहा त्या दोतोरांनी भाशेन सांगिलां मागीर दोतोर आमकां दोतोरा उगडास करे दोतोर क्वॉलिफायड तो ताणें शिकोवप केलां तें डायग्नोज करपाक दोतोराक गुन्यांव ना दोतोरान सगळें तुगे एक्सरे चोयली तुगे ब्लड टेस्ट चोयले टट कोन्न तो ताका शिकोवप आहा तें दोतोर फोट मारना तें सारकें ताणें डायग्नोज केली ती सारकी एक्झॅक्टली पूण तूं कोणागे भुरगें तुजे भितर कोण आहा तो दोतोरा खबर ना न्ही दोतोरान रिपोर्ट दवरलो रिपोर्ट घेवन घरा येवपाचें आनी सांगपाचें ओय दोतोरान हें सांगिलां सोयताना तुगे जालें काम मुगे भितर देव आहा मुगे हांव देवागे मंदिर पवित्र आत्मोच भितर आहा आतां मुको कितें जाता तें हांव कोत्ता कॅन्सील ऑल द रिपोर्ट हांव कॅन्सील कोत्ता कित्याक मोकोडे मुगे देव आहा मुगे देवान म्हाका प्रॉमिस दिला मुगे देवान म्हाका सोत दिला
आनी मुगे देवान म्हाका आपणा भाशेन रचिला, म्हाका देखीत ना. आनी मुगे देव कितू मोवाड, मुगे देव कितू मोगाड, मुगे देव मुगे आवाज आयकुसो दिता, मुजे बुगले टायम स्पेंड करपासो दिता. सो आनी मुगे देवागे उतर वायकील म्हटरी म्हाका चड आनी चड घोटाय येता, म्हाका चड आनी चड पावर जाता. आनी ते मुगे आमगे गोंया लायट वयताय पोतून पोतून, अरे लायट गेली ती आमगे जिविता लायट हा ती केन्ना वचपाना. तो पावर आमी सारको गुटकेल जाल्यार आनी फुकट बील बी कांय येना ताका. तो पावर सारको आनी आमकां कितें कोत्ता, आमगे जिवीत नवसरता, आमगे जिविता आख्खी नवसरणी कोत्ता. आनी जिविता नवसरणी जाली म्हणटरी आमगे काळजा नवसरणी जाता, मागीर कितें जाता मोना नवसरणी जाता. आनी दोतोरान रिपोर्ट दिली जाल्या पासून हांव घराको येता आनी मुगे मोना नवसरणी कोत्ता. हय दोतोरान म्हाका हें सांगिलां, हांव तें कॅन्सील कोत्ता आनी मागीर उलयत कितें, देव मुजे पासत कितें कोत्तो तें उलयता. देवान मुजे पासत कितें कोत्ता म्हण सांगिल्लें तें उलयता. देवागेल सोत उलयता. देवान फोट मारलो ना आमकां. देवान कितें सांगिलां, अरोरा तुका मुजे भाशेन रचिलां, तुका रचिलां वाडोवंक आनी चडोवंक. तें देवागे उतर ताच्या तोंडांतल्यान भायर काडलां. देवागे उतरा वरवीं आमी देवागे उतर उलोवपा जाय. आमगे उतर उलयलें जाल्यार आमी सांगताय, देखून आमी देवागे उतर उलोवपा जाय. आमगे उतोरा एक एक पाट फाल्स पडटा. आमगे उतर उलयलें म्हणटरी आमकां तें देर आयकूं येना. सो देखून आमी देवागे उतर उलोवपा जाय. कित्याक देवागे उतर सामकें जेंटल आनी ब्युटिफूल. सो तें आमकां केन्ना आमकां उणी पडना देवागे उतर आयकलें म्हणटरी. आनी आमकां केन्ना हें कोन्ना, कितें म्हणटाय ताका, केन्ना आमकां उणी कोन्ना कांय. देवागे उतर सगळें दिता, पूण काल आमी शिकलें आमकां रावपा लायता. उतर दिता, हांव जाणो तुका कितें जाय तें, पूण तूं राव, तुगे टायम हुंयच तो हांव जाणो. आतां तो पावर कितकोन येता, तो पावर कितकोन येता. एक एक पाट तूं वाचून पवित्र पुस्तकाचेर जर तुका समजना न्ही, तो पावर येता हे भाशेन. आमी एकमुखां मेळ्ळीं, फेलोशीप केलें, देवागे उतर आयकलें, कितें समजना जाल्यार विचारलें. सो देखून देव मनशा वरवीं उलयता. आनी तुमी मनशांको कनेक्ट जावपा जाय, फकत देवागे उतर उलयताय ती मनशां. मनशागे उतर उलयता ते मनशांको कनेक्ट जायन टायम वेस्ट. मनशागे उतर उलयलें जाल्यार आज तें मुगो नुस्तें हाडपा गेलोलें, मागीर थिंग केसो झगडी जाली, थिंग आनी तागे हो मेलो, थिंग तो मेलो, मागीर तें कितें जालें. अननेसेसरी, गरजे भायली वस्तू. सो देवागे उतर उलयता त्या मनशां कडेन आमगेलें कनेक्शन आसपा जाय, व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी तेदो कितें जाता, तो पावर चोडटा पवित्र आत्म्यागेलो. एकमेकाको उलयलें म्हणटरी तो पावर सुबेज जाता आनी आमकां ते देवागे आवाज चड आयकूं येता. आमगे आवाज उणे आनी देवागे आवाज सुबेज आयकूं येता. जाय आमगे जिवितां जायती घडणी जाता. एक एक पाटी एक एक्सिडेंट जाता आनी कितें जाता आनी मागीर आमकां एक्सिडेंटान तुली आमी सुट्टाय आनी मागीर आमी टेस्टिमनी दिताय. तेदो आमकां कळटा देव आहा, देव आमकां राखता. आनी आमी म्हणटाय देवागेलें काम तें, आमकां कांय जावपा नासलो, देवान म्हाका राखिलो, देवान म्हाका हें केलें. तेच भाशेन देवा आतां आमी हे सिच्युएशन आहाय ती तेच भाशेन देवागे टायम दुसरो. देवागे टायम आमगे टायम न्ही. आनी आमी देवा रावताय न्ही, देवूय आमकां रावता. देवूय आमकां रावता. पासियन्स काड, सोंसणिकाय, पासियन्स, सोश, बोगोश, हें सगळें देवागे. आनी मागीर हें आमी रावताय म्हणल्यार देव आमकां कितें कोत्ता, सामकी निवड कोत्ता, सामकी पवित्र कोत्ता, सामकी आपणागे मोगान बोत्ता. आमकां कांय उणें कोन्ना. देखो मातशें रावलें म्हण आमकां कांय उणें जायना. ओके बाबा अरोरा. सो ते भाशेन समजिल्लें. सो ते भाशेन आमी देवागे आवाज आयकया, ताका भितून आपया आमगे काळजान. ताका काळजां पवित्र आत्मा आहा ताका पोट दवरया आनी आमी ताका उजार करया आनी ताका सांगया म्हाका समजना हें, म्हाका शिकोय हें, मुको रावपा जायना, म्हाका पासियन्स ना, म्हाका मातशें पासियन्स दी.
म्हाका शिकय कितको कोचें बरें सिंपल उतरांनी ताका व्हडली मागणी करपा नाका सिंपल उतरांनी ताका सांगया म्हाका हें समजना म्हाका शिकय कित्याक सदां उगडास दवरया तो आमचे भितर आहा म्हूण तो आमचे भितर आहा जाल्यार आनी कोणा जाग ना आमचे भितर येवपाक सो आनी कितें वायटूय तर आमकां घडलें आमी कोणाकूय तोंड उगोवन कितें वायटूय केलें ओ कितें जालें आमकां हिम्मत आहा आमकां फ्रिडम आहा बोगसण मागपाक सो केन्ना फाट सरप ना बोगसणें करता सो ते देरा आवाज उगडास दवरया सदां तें देर आमच्या दोळ्या मुखार दवरया आनी जेजू देराचें मागता आनी तें उतर तर आमी जाण जालीं तागेलें आमी सदां तें देर उतकी करूंक रेडी आसतलीं सदां रेडी जातलीं तें देर उतकी धरपाक आनी देवाचे पातयेन रावपाक ट्रस्ट इन हिम सगळे वाटेन आमी ताचे विश्वास धरपाक तो आमकां काल कोणे क्वेश्चन विचारलें कित्याक आमकां रावपा लायता सगल्यांकूच जायना सगळीं एक भाशे नाय न्ही सगळीं आमी हाय तीं दुसरी भाशेचीं एक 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 भाशेर रचलो आहा तुका जाता तें दुसऱ्या जायना दुसऱ्या ताज्यावन दोबरादान जाता तें तुका जायना सो सगल्यांगे प्रॉब्लेम दुसरी भाशे आसताय आनी आमगे प्रॉब्लेमांनी देव आमकां सोदिता देव आमकां आपयता यो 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 हांव तुका कितें शिकोवपा सोदिता तूं आयकतलो म्हणटा ते भाशेन तें मुगे उतर आयक मुगे उतर आयक आनी मागीर तुका समजिकाय मेळटली तुका मुगे मोग ओडकूंक जाय तूं मुगे उतर आयकीत जाल्यार तूं मुगे मोग ओडकून रावता तूं आनी मुगे मोगान तूं बोल्ली म्हणटरी तुका कांय उणेपण आसपाना तुका कसलो हुस्को आसपाना तुका मुगे बेसांव कितू आहाय ती समजून येतलें आनी उगडास कोत्ता तुजे पासत हांव मेला तुजे पासत ओ मेलो ना तो मेलो ना कोण मेलो ना हांय येवन मुगे बापान म्हाका धाडला तुजे पासत आनी तुजे पासत हांवें जीव दिला आनी मुगे रोगतान तुका सारको निवड केला आनी इतलें न्ही तूं एकलो जायना जावपाक पवित्र आत्मा तुजे भितर घाला जाल्यार आमी कितें उणें आहा कांय उणें ना पूण आमचे बारबो तो दुस्मान आहा तें प्रॉब्लेम आमगेलें आमचे बारबो मांस आहा आत्मो ना फ्लॅश आहा सो आमी फ्लॅश आमी मनशां मनीसपण आहा मनीसपणान जियेवपा सोदताय देवागे आत्मीय भाशेन जियेलो परस आमी मनशा भाशेन जियेवपा सोदताय पातकी म्हणटाय आमी पूण तो पवित्र आत्मा आहा ताका आमी इग्नोर कोत्ताय तो देराचे मात तो आवाज आयकून रिजेक्ट कोत्ताय सो आतां आमी नियाळ करया आमी चिंतया आनी हो कोरेजमान तें बरो तें उगडास करपाक आनी जेजूगे मोगान आमी सारकी लासया तें काळीज आहा तें फकत जेजू भेटोया तें काळजा देर आहा तें फकत जेजू उगोवया समजलें होय सिस्टर ओके आनी कोण उलयना मुकोडे सिस्टर बरें सांगलां तुवें प्रेज गॉड रॉकी कितें पावर म्हणटा तो आमकडे आहा करेक्ट या पयलीं आमगे बिफोर कमिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड न्हू आमगे फकत कितें प्रेयर आसली फकत 10 मिनटं ते 15 मिनटं आनी ती जाल्यार एवरीडे करूंक गेल्यार एक दीस केलें जाल्यार दुसऱ्या दीस जेम येताली आनी केसो आळसाण येताली सो आमकां कितें दिसतालें देव आमकां बक्षितलो पूण देवागे वता हें म्हणशी आम कळ्ळें की हो देंवचरागे ताळण्यो म्हूण करेक्ट येस येस आम कितें आम वयतालीं रेतीरा सगळेक वयतालें बट सोजमूण आसना उतराची उतर आहलोलें आनी आतां कितें उतर आयलें म्हणटरी ती आतां कितें पयलीं दोतोरान कितें सांगलो तें पसून आमगे मना ना आमगे स्लोली आमगे 10 मिनटं प्रेयर आसली अर्द वर जाली आतां आमगे 2 वरां ओडेसर कंटिन्यू आम प्रेयर आसता दुसरी जाल्यार सो आनी कितें दोतोरान आमकां रिपोर्ट सांगलो ते आमगे मन आहलोलें आनी भिरांत आहलोली आमकां भुरगें जावपा नाका म्हूण सो हे उतरां येयलो तेशें ती भिरांती ना आतां आमी सदां म्हणटाय आयज नाजाल्यार फाल्यां आमकां भुरगें मेळटलें म्हूण कित्याक देवागे सोल्युशन आमकां दिसती पडलें न्हू पयलीं आमकां खबर आसना फॉर एग्जाम्पल स्क्रिप्चर मालाकी
3 verse 10, 11, 12 ते सांगता फॉल केन्ना आपण रिबाड जावन दिवपा ना म्हणून. Correct. Yes. सो आमगे देवागे उतर आयकून आमगे मनान वचून हांव मिगे सांगता सिस्टर आम सारकी घोटसाण लागुल्या Right. देवा उतर आयकून पयलीं कितें 10 मिनटां 15 मिनटां आमी देवा दिताले आनी आमी म्हणटाले आमगे बाबा देवाची आहा म्हूण. Right. पण आमी देवा टायम दिना जाल्यार देव आम कितको हें करतलो सिस्टर Exactly. Exactly. आनी कित कोत्ताली मातशें म्हणचे पासत म्हाका भुरगीं नाय हय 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 फादरा बगले वयताली रोजार करुया हय. फादर पूण ओळख ना. ओळख ना आनी आतां कितें आतां जायतें उतर आमी सोज म्हण मेळ्ळा आनी आमी इतू कॉन्फिडंट आहाय आज ना फाल जातोलें Very म्हूण good. इतू 100% कॉन्फिडंट. Very good, Rocky. I am really proud of you. आनी इवन एश कोन- सिस्टर तुझं आतां तुमी एक्सप्लेन केला आमकां पयलीं खबर आसा हिब्रू 11:1 कितें हय. चोय नासल्यो वस्तूचेर बिलीव कोराय म्हूण. पूण आतां Exactly. आमगे कितें आमगे हांव प्लॅटफॉर्म कितें भुरग्यां लागोन न्हू सो आतां भुरगें जालें म्हणटा कितें 6 म्हयन्यां 7 म्हयन्याचें पाल म्हणटा आमी भुरग्यां कितें तयार कोताय ड्रेसीस नॅपकीन तेसो सगळें वय कोताय. वय वय सारकें. ऑलरेडी शॉप केलें सिस्टर आमी कॉन्फिडेंटली जाणाय आज ना फाल्यां येता म्हूण. आमी Exactly. ऑलरेडी भुरग्या ड्रेस हाडीं शॉपिंग कोरपा स्टार्ट केलें. Praise God. Thank you, Jesus. ही तुगे उतरां रॉकी तू नेणो आयकताय तें कितकोन कित्याक चोळ कितें कोताय चोयल मोठी भुरग्यां तयार कोताय नॅपकीन कोतोली आमगे इंडियना कल्चरान गोंयचे पोरमोणे नॅपकीन को आनी कितें तयार कोताय सो आमी ऑलरेडी पोवन दवरलें. प्रेज गॉड. आनी चड गरजे म्हणटाय ते देवागे उतर घेवन तुम ऑलरेडी प्रेग्नंट जाली. ओ या ऑलरेडी प्रेग्नेंट आहा या. Praise God. Very good, Rocky. And that's what it is. And so एश कोन शेअरिंग केल म्हणटरी बरें जाता. टीचिंग जालें शेअरिंग केल म्हणटरी दुसऱ्यागे भावाक चोडटा. जायतं सायड पर म्हाका सांगता आनी विजन कोर आमी विजन कोताय आनी आमी Yes. ऑलरेडी शॉपिंग बी केलें म्हणजे Yes. कंप्लीट कॉन्फिडंट. Amazing. Praise या God. आतां आमगे ती भिरांत मुट्टी ना आमी तें आनी दुबाव ना आयज जातलें फाल जातलें केदो जातो तें देवागे टायमार जातलें. Praise Jesus. Thank you, Jesus. ते नेगेटिव्ह थॉट्स म्हणटा आमगे मनान नाच आज पुसान. पयलीं इतली भिरांत आहली आमगे फ्युचर केसो काय कित काय फ्युचरान कितून एश कोन दोतोरा बरें गेलें म्हणटरी Wow. Praise हे God. थॉट्स येतालीं आमगेलीं बिफोर कमिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड. Yes. आतां कांय ना सगळें पॉझिटिव्ह थिंकींग. Awesome. Yes. आनी तशें कोन सॅन्ड्रा सी दिस इज फॉर यू हें उतर आयकिलें तें कांयच उणें जायना आनी शिकपा जाय आनी चोय. गोडसाण लागता सिस्टर गोडसाण आयको आनी. Yes. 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 Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Rocky. थँक्यू सिस्टर. फातिमा आनी कितें हा? ना सिस्टर बरें सांगिल्लें देराचें. रॉकीन बरें शेअर केलें. होय बरें शेअर केलें. बरें दिसता आयकपाक कोणू शेअर कोताय बरें दिसता. आमकां सिस्टर देरा म्हळ्यार तुवें बरें उगडास केलो. आमी पयलीं कितें कोतालीं बर्डान आसता को आमगे गोंय तूं जाणा को देरा भिकार येताय आतां आमी तेंका कितें दिवपा आमी तेंका चोयतालीं ते धांपतालीं आनी आमी तेंका कोतलें काम करूं जाय. आतां तें मोना पुसायना तेंका पोतून धाडपा देर उगोडें कितें दिलें धाडें सो तींय हॅपी आमी खुशाल. पूण तेंगे सिट्युएशन तेंका खबर आहा ती सिट्युएशनाची आहाय ती. सारकें. येस. बरें सांगिल्लें देराचें. प्रेज गॉड. आनी कोणाय कितें हा शेअर करपाकू? रॉकी तूं आतां हें उतर तुको आहा तें चोय तुजे भायर सोतें यू आर अ टेस्टिमनी. केन्ना उलोवपा हाट रावनाका कित्याक तुगे उतरा वरवीं दुसऱ्या भावाक चोडटा. ना सिस्टर पयलीं उलोवपा भिरांत दिसतालें एश कोन आयकोन मागीर एक पाट टिचींग आयकलोलें म्हणजे सिस्टर जॉस्लीन जालें म्हणजे तें म्हणटालें आपूण शिको बोंड एश कोन वीक जातालें आनी तें म्हणटालें आपूण सदां स्क्रिप्चर वाचता आयजाय 11:2. इजाय 11:2 सो हांवें काडलो आनी आमी स्टार्ट केलो वाचपाक. Praise Jesus. Awesome. It's so nice. And तू भितो आहा तें दुसरे पाट येत म्हणल्यार तू प्रीच करपा लागतलो. हरे आनी एक टिचींग घेवन अशें करून उलयल्यार कांय ना. तूं उलयत तितूलें तूं शिकोल तें तूं कितू पॅनला आयकिला तूं उलयत तितू चड जाता बाब तें ती शेअर जाता उतर.
Praise God. Thank you, Jesus. Okay, so closing prayer, Korea. Mm. Hey, Besmita. Hello. Sister, the audio connected now. But you're connected now. She didn't connect it. Okay, so I'll make the closing prayer, okay? Thank you, Argan Jesu, Moiman Jesu, Dinwas Jesu. Argam Bapa, Moiman Bapa, Dinwas Bapa. Argam Povitratmya, Moiman Povitratmya, Dinwas Povitratmya. Povitra Tiritwe, Argan Tuka, Moiman Tuka, Dinwas Tuka. Ya Veda Pasot. आम्ही तुका आर्गन दिता जोन एक या तुझ्या मोगाळ भुरग्यां पासत जेजू या सिच्युएशनाक ती आहात तांकां लागून तुका सोदूंक पावली जेजू तुजो मोग ती ओळखूंक पावली जेजू आनी तांकां समजणी मेळ्ळी तांकां बेसांवांनी तुवें बोल्ल्या तुजो मोग कितलो मोगाळ कितलो beautiful, kitlo vast, ti tanka somjone merli. Thank you, Jesus, for all that love you have showered upon them. Thank you for all the blessings that you've given them. Lord Jesus, because they have the word, they have the power to drive that enemy, to drive that thought that comes to annoy them, to disturb them, to distract them. Lord Jesus, thank you as they wait for your power and your blessings. They become fruitful. They bear good fruits for your kingdom. And you share the love. You increase the love. Everything about you increases in their love, in their life, while they decrease. Thank you, Lord. You are abundance. That thief has no power, no place in their life. Thank you, Jesus. We thank you for all the blessings. Thank you for they have seen that door and they'll never keep that door closed. That door will be always open for your love, for your word. Because they will listen more and talk less. It will be your voice at the door of their heart. Thank you, Jesus. We love you because you are so amazing. You are so beautiful. You are so much to be honored. Lord, give us the wisdom. Give us the understanding. So we increase in your knowledge. And whatever we speak is all about you. And we grow and we grow. And all your love just flows in our hearts. And we have enough to share with the others. Thank you, Jesus. We make this prayer in Jesus' mighty and glorious name. Amen, amen, and amen. Amen. Praise God.